नमस्कार. प्रुडंट मीडियाच्या खबराचित्रांत तुमकां येवकार. आयच्यो मुखेल खबरो. ग्रुप ऑफ सेव्हनान परत काढली तकली वयर. ग्रुपाची सुत्रां राष्ट्रवादी कडेन. विश्वजीत म्हणटा विधानसभेचो कार्यकाळ सोंपमेरेन अपक्ष आमदारकी सोडचो ना. दोगूय बदमाश सीडीचेर गोंयच्या आर्चबिशपान उक्तायलो निषेध. लोकांनी शांतीकाय पाळपाचो मारलो उलो. हिंसाचाराचो निषेध करपी एकूय उतर ना. फुटबॉल आय लीगाच्या दुसऱ्या टप्प्या खातीर नेहरू स्टेडियम तयार. जीएफएचे सचिव सावियो मसाईस मात म्हणटात ना. सनातन संस्थेचेर बंदी घालपा खातीर चलयल्ल्या आंदोलनाक गोंयभरच्या लोकांनी तेंको दिवचो. साहित्यीक पुंडलीक नायकाचो उलो. मयांत सनातना आड सभा चालू आसतनाच सनातनाक तेंको दिवपी लोकांची निदर्शनां. आनी खेळा मळार गोंय पावंड्यावेली खो खो आनी कबड्डी सर्त मोरपिल्ला व्हडा उमेदीन. आतां खबरो विस्तारान. कामत सरकारा विरोधात 1.5 वर्सां पयलीं बंड करपी ग्रुप ऑफ सेव्हनान परत तकली वयर काडल्या. मंगळारा ह्या ग्रुपाची पणजे खासा बसका जाली. बसका घेवपा फाटलो हेत मात कळना. हो ग्रुप एकठांय दवरपा खातीर बसका घेतिल्ली अशें ग्रुप म्हणटा. ग्रुपाची सुत्रां आतां राष्ट्रवादी काँग्रेसी कडेन सोंपयल्यात. ग्रुपाची फुडली राजकीय चाल कितें आसतली तें मात पळोवचें पडटलें. दिगंबर कामत सरकारा आड बंड करपी 7 आमदाराची एक खासा बसका मंगळारा पणजे जाली. हे बसकेक ह्या ग्रुपाचे मुखेल सूत्रधार भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे सयत 7 आमदार आशिल्ले. आता ह्या ग्रुपाचे फुडारपण राष्ट्रवादी कडेन दिला. अजून मेरेन तरी ह्या ग्रुपान आपल्यो मागण्यो उलोवन दाखोवंक नात. मात उदरगतीच्या कामाचेर परिणाम जावचो न्हय अशें तांकां दिसता. ग्रुप ऑफ सेव्हना विशीं आमी विश्वजिताक विचारलें. आपूण ग्रुप ऑफ सेव्हना बरोबर आसा, त्याच बरोबर आपलो सरकाराक पुराय तेंको आसा अशें ताणें सांगलें. No, I was always a part of Group 7. What is new? But I'm with the Congress. There is no, don't take it wrong. I just made a statement that I was always, being an independent, I have to be in some group. But I am with the government. There is no, please don't mistake. Then why the group formed, Group 7? Instead of one fellow going to Marriott, one fellow going to Siddharth, one fellow going to Taj, it's better all of us sit in Kamath and discuss, no? सध्याच्या सरकाराचो कार्यकाळ सोंपमेरेन तरी आपूण काँग्रेसीत वचचो ना अशें ताणें सांगलें. हांवें एकूच सांगता, हांव काँग्रेस वांगडा आसा. हांवें सोनिया गांधीक शब्द दिला. पूण जॉयनींग केन्ना जावप, ह्या टर्मान जावप काय फुडल्या टर्मान वचप, हे ऑल मॉडेलिटीज आय विल थिंक अबाउट इट. बिकॉज देर इज नो हरी फॉर मी टू जॉइन. बिकॉज माय सिंगली जॉइनिंग द काँग्रेस इज नॉट गेटिंग काँग्रेस इन अ मेजॉरिटी. बट माय सपोर्ट इज विथ द गवर्नमेंट एंड द चीफ मिनिस्टर. प्लीज डोंट गेट इट रॉंग. And my loyalty is with Mrs. Gandhi. I have already committed to her. But why should I resign now? My people have elected me as an independent. आपल्याक लोकांनी अपक्ष म्हणून वेचून दिला. आपणे कित्याक राजिनामो दिवचो अशें ताणें सांगलां. आतां मात ह्या ग्रुपाची राजकीय चाल कितें आसतली तें पळोवचें पडटलें. प्रुडंट मिडिया खातीर रिपोर्टर लौकीक शिलकार आनी व्हिडिओ जर्नलिस्ट रवींद्र दळवी. गोंयचे आर्चबिशप फिलीप नेरी फेर्रावान कोलव्या उजो पेटोवपी दोगूय बदमाश ही सीडी काडपाचेर खर निषेध उक्तायला. हे सीडी आड निषेध उक्तायतना कोलवे जाल्ल्या हिंसाचाराचो मात चर्चीन निषेध करूंक ना. फकत लोकांनी शांतीकाय पाळची इतलोच उलो तांणी मारला. चर्चीन ह्या हिंसाचाराचोय निषेध करचो अशी मागणी क्रिस्तांव समाजांतल्याच कांय विद्वानांनी केल्ली. कोलवेचे पाद्रीगार डायगो फर्नांडिसाची वायट कर्तुबां उक्ताडार हाडटा असो दावो करून गांवचे पंच कालवट फर्नांडिसान दोगूय बदमाश ही गितांची सीडी उजवाडाक हाडिल्ली. थळावे आमदार आनी पर्यटन मंत्री मिकी पाशकोकूय हे सीडींत बरोच धुयला. ही सीडी काडपी कालवटाक अटक करची म्हूण ऐन नातलाच्या दिसांनी कोलवेकारांनी रस्ते आडान दुकानां लासून आनी कालवटाचे घर फातरावन हिंसाचार केल्लो. पर्यटन मंत्री मिकीनूय तांकां तेंको दिल्लो. चर्च मात हें सगळें मोन्यांनी पळयताली. ते उपरांत 8 जानेवारीक आर्च बिशपान एक चिटी बरोवन हो उलो मारला. तातूंत सीडीचो निषेध केला पूण लोकांनी केल्ल्या हिंसाचाराचो करूंक ना. फकत हिंसा करची न्हय इतलोच उलो मारला. बिस्म साहेबान हे चिटीन म्हणला, हिंसा हे क्रिस्तांवपणाचें लक्षण न्हय. खूब फाकीवंत व्यक्ती हे शिकवणेन जगल्यात. आमच्या देशांत महात्मा गांधी, अमेरिकेन मार्टिन ल्युथर किंग आनी आमचो जेजू लेगीत शांतीदूत जावन त्यांनी हिंसेचे जैत जोडले. आमी जिवीतभर हें तत्व घेवन वावरूंक जाय. ते करनासतना आमी हांगा वा थंय फेल जावन
पूण तरीकूय परत उठून आमी मुखार वचूंक जाय. हे सिडी आड कोलवेकारांनी केल्ल्या आंदोलनाचे चर्चेन समर्थन केलां, पूण वेगळ्या उतरांनी. आर्चबिशप म्हणटात, आमची प्रतिश्ठा राखून दवरप, धर्माची आनी गवळ्यांची राखण करप आनी धर्म पाळप ही आमची कांय नागरी तत्वां. मेळत तशे ह्या तत्वांचेर हल्ले जातात तेन्ना तांची राखण करप हें पुरायपणान बराबर. हे चिटीन आर्चबिशपान कलाकारांचे कान तोपल्यात. फकत बरें संगीत आनी बरो आवाज दिलो म्हूण सिडी बरी जायना. तातूंतल्यान तो कलाकार समाजाक कितें संदेश दिवंक सोदता तेंय पारखून पळोवपाक जाय हें बिस्म साहेबान नदरेक हाडून दिलां. ते म्हणटात, कोणाच्यो चुको काडपा खातीर वा एखाद्या निरपराध मनशाक बदनाम करपा खातीर सिडी, तियात्र, सिनेमा वा चित्र काडप वा ताचें आड बरोवप समान न्हय. ताचो खर निशेध जावंकूच जाय, मात हें करतना लोकांनी शांतीकाय सांबाळची. हेच शांतीकायेक पाळो दिवन क्रिस्तांव समाजांतल्या विद्वान लोकांनी कोलव्या जाल्ल्या हिंसाचाराचो खर निशेध केल्लो. मात 2 पानांची चीट बरयतना आर्चबिशपान ह्या हिंसाचाराचो निशेध कित्याक करूंक ना ह्या प्रस्नाची जाप मात तशीच उरल्या. ब्युरो रिपोर्ट, प्रुडंट मिडिया. 16 तारखेक सुरू जावपी फुटबॉल आय लिगाच्या दुसऱ्या टप्प्याची पहिली मॅच नेहरू स्टेडियमाचेर जातली अशें मंगळारा स्पश्ट जालां. नेहरू ग्राउंडाचेर क्रिकेट पिची खातीर खणिल्लो जागो खेळा प्राधिकरणान सारको केला. थंय फुटबॉल मॅच जावंक शकता अशें सेग म्हणटा. गोवा फुटबॉल असोसिएशनाचे सचिव सावियो मसायसाक मात अजून हो ग्राउंड फुटबॉला खातीर सारको जावंक ना अशें दिसता. मंगळारा सकाळी एसईजी वावुरपी संचालक व्हीएम प्रभुदेसाय, जीएफए अध्यक्ष जोकी आलेमांव, सचिव सावियो मेसियस, आय लीग क्लब, सळगांवकर स्पोर्ट्स क्लब आनी चर्चिल ब्रदर्स प्रतिनिधी हांणी ग्राउंडाचें इन्स्पेक्शन केलें. ग्राउंडार फुटबॉल मॅच खेळूं येता अशें प्रभुदेसायन प्रुडंटाक सांगलें. इन्स्पेक्शन आता जोखीम आलेमांव जे ऑनरेबल मिनिस्टर आनी जीएफए प्रेसिडेंट आसा ते आनी चर्चिल ब्रदर्स, सालगांवकर आनी हेर क्लबांचे मॅच कारभारी येवन तांणी पळयल्ले आसा आनी 16 तारखेची मॅच तांणी खेळपाक ते दोनी संघ राजी जाल्ले आसात. 16 तारखेक गेम जातली. गेम जरूर जातली आनी आमी ग्राउंडूय नंबर 1 करून दिवपाचें आसा 16 तारखेक. आतां सुद्दां तुमच्यांनी कॅमेरा फिरोवं येता ज्या जाग्यार 8 दिसां पयलीं क्रिकेट पीच आशिल्ली थंय तुमकां आतां क्रिकेट पीच दिसपाची ना आनी फुटबॉलाचो ग्राउंड तयार जाल्लो आसा. जीएफए सचिव मेसियस मात अजूनय ग्राउंडाच्या आनी प्लेयरांच्या ड्रेसिंग रूमाचें काम सोंपूना म्हूण पिकार आसा. I was not quite happy with the pitch. The grass had not yet settled down, and the pitch looked quite uneven. It requires a lot of rolling. But today, apparently, because of the last night's rain, they could not do much rolling today. And I don't expect a great improvement in the next 2 days. The second aspect was that we noticed that the dressing rooms were being renovated. Now I understand it's been going on for the last 2 months, but the contractor has for some reason or the other has delayed the work, and the dressing rooms too are not in a condition to be used by the teams. And I'm afraid the dressing rooms will not be ready for at least another month, which means that the teams would have to use the cricket dressing rooms, which could create a security problem, as the teams would have to come down from the cricket dressing rooms through the stands and to the public, and when returning also they have to go through the public, which could create security problems. So overall I am very unhappy with the situation at the stadium. The clubs are not too pleased with it, but unfortunately they have no options. How dangerous could it be playing on such a turf for the players? In my opinion, it could be risky for the players. They could hurt their ankles, since the ground is uneven, and there seems to be a different level between the pitch and the cricket pitch area and the rest of the ground. It could lead to players spraining their ankles. The ball, when you threw the ball on the pitch, bounced the ball, the bounce was uneven. मडगांवच्यान रिपोर्टर रमेश नायक राउत, पणजेच्यान केळा रिपोर्टर पॅटरसन फर्नांडीस आणि व्हिडिओ जर्नलिस्ट सनी नार्वेकार. आता घेऊया एक व्यावसायिक विसव उपरांत पळयात सनातना आड मया सभा आणि कवळ्या भजनी सर्त.